कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाज आणि आरव्हीएनएल हांनी वेळसावातल्या वाठाराची जोड पळोवणी केली। हो हुंवार पिडेस्त वाठार हुंवार येवचो न्हय म्हणून पावसाच्या आदी चिखल काडपाचे उतर दिला। पळयात पुराय बातमी। हांगासर आसा आनीक जेन्ना म्हाका रिप्रेझेंटन सांगले अशें जे आमचे रेल्वेचें काम चालू आसा थंयसर ड्रेनेज आसल्यो ह्यो पयलींच्यो ड्रेनेज आसल्यो त्यो जे ड्रेनेज आसा ते डिसिलिंग जावपाक जाय। तेन्ना काम करता तेन्ना ते माती सगळी ती हितून ड्रेनेजीन गेली आनी तांकां उदकाक बरो प्रॉब्लम ना। हांवें फोन थोड्यांनी पळयलां सांगपाचें म्हणल्यार पावसाचे पयलीं त्यो ड्रेनेज ती ओपन करना जाल्यार लोकांच्या घरांत देखून उदक येवपाक शकता, हितून पॉसिबिलिटी आसा तें आतां हांवें पळयलां। आनी आतांच आमी आमचे ते रेल्वे तांकांय हांवें सांगलां बाबा अशें जातले बेगीन पावसाचे पयलीं ही जी ड्रेनेज आसा ती क्लीन करपाक जाय, डिसिल्टिंग जावपाक जाय हें हांवें तें इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा। आनी आमचे मदीं सर आमचे जोकीम प्रेम आसा, मॅडम आसा, तांकांय तांची तीं भाटां आसात, भरपूर तेंची प्रॉपर्टी आसा, तांकांय इफेक्ट जावपाक जायना। ताका लागून आमी एक्सपेक्शन केलां आनी आमी रेल्वेक ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी तेणी ऑलरेडी सांगलां आपूण पावसाचे पयलीं डिसिल्टिंग करून दिता म्हणून। आमी सोडसोडीत आमच्या एमएलए ऑनरेबल एमएलए बाबा आंतोन वाज आमी रिक्वेस्ट केलो, सर मातशें यो आनी आमकां गांवच्या लोकांक हेल्प करपा जाता जाल्यार मातशें हेल्प कर, रेल्वे मनशां आपय आनी आतां ताबडतोब आतां इन्स्पेक्शन दवरलें। ह्या वेळार इतलो आतां एक जालें तें वता वेळार देखून ताणें इन्स्पेक्शन दवरलें आनी तांकां दाखयलें, तेणें बाटवांनी दाखयलें की आपल्याक उदक खंय ब्लॉक जाता। ही ड्रेनेज बरी पयसान आहा रेल्वे गेटी कोती आयल्या तितली तेणी आज प्रॉमीस दिलें की आपण बिफोर मान्सून आमी कोण दिता। ड्रेनेज आहली तें उदक सगळें थिंगासून खंय वयतालें सो तें बंद केलें, म्हणजे रोयलें पळोवन तें मुगोतून दिलोलें आनी दोन तें सारकें मात गेलें म्हणून मागीर तांकां सांगिल्लें सराक मातसो यो चोय आनी हें कर रिक्वेस्ट केलें आनी तें येयलें आनी तें चोयलें आनी तें सांगिल्लें आमकां कोण दितलें। हांव थँकफूल आमचे ऑनरेबल एमएलए मिस्टर आंतोन वाजा, कित्याक थोडे लोक आजून पासून आमकां अप्रोच कोताय कितें प्रॉब्लम आहाय जाल्यार फोन कोताय। सो मिस्टर जोकीम प्रेम आनी मिसेस ब्रिटो सो ते म्हाका फोन मारला आनी म्हणूंक लागले आमकां मातशें ड्रेनी प्रॉब्लम आहा, आमगे मातशें प्रॉब्लम सराको सांगा आनी चोय आमगे जात काय म्हणून। सो आमी तो रोकडो सराको मुखार तो आमगे प्रश्न घायलो आनी सरान रोखडें फटाफट एक दिसा मदें आमकां रेल्वे ऑफिशल्स आहा पळय थिंगा इन्स्पेक्शन केलें। सरान थिंगा येयला, सगळें चयलां आनी रेल्वे ऑफिशल्सान सगळें इन्स्पेक्शन बी कोन्न चयलां आनी तें एश्योरन्स दिलां बिफोर मान्सून हे सगळे ड्रेन्स आहाय ते डिसील कोन्न दितले आनी खंय कन्स्ट्रक्शन बी करपाक जाल्यार तें कोन्न दितले। सो वी आर व्हेरी थँकफूल टू यू सर। आय एम हॅपी टू नो की तेणें आमगे प्रॉब्लम सॉल्व कोता, कित्याक ते ड्रेन बांदपाक रिटेनिंग वॉला सायडीक आनी एक वॉल घालप आनी ड्रेन घालप आनी तेच प्रमाणे ते प्रॉब्लम सॉल्व जाताले आनी आख्या बाट सांबाळटाले आनी आमी गोंयच्या पासत कितें नाल कितें दिवपाक मेळटलें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।